In a tragic incident, a resident of Dabolim died after falling into an excavated pit at Dabolim on Wednesday late evening. The pit was left open by the contractor with no barricades or warning signboard. The deceased was identified as Maruti Jadhav. According to the deceased's family member, they had requested the engineer and the contractor to install barricades, to which no action was taken yet. Due to the negligence of the officials, now an innocent resident lost his life. तो केन्ना असो स्पीड तेजे 40 or 35 स्पीड तेजे आसता. सो तो केन्ना रफ चलयना गाडी. तो 3 दीस पयलीं म्हाजे एक कजनान सांगलेलें ताका, स्पेशली वचून ते इंजिनियराक सांगलेलें की बाबा ते बाबा स्पॅक करा, बाबा कितें लाया, बॅरिकेड्स लाया, कितें तरी लाया. तेंच्यांनी इग्नोर केल्लें. तो खूब डेंजर आसलो. तो स्पॉट इतलो डेंजर आशिल्लो की सांगून पुरो जाल्लें. सो आयज म्हाजो मामा केन्ना तो पियाना, केन्ना कांय करिना. तो इतलो बरो मनीस की तो पिता केन्ना चुकोना जाल्यार केन्नाय चुकोना. पूण तेजे कितें तो सारको मनीस सारको 30-40 स्पिडेर चलोवपी मनीस तो. ओके. सो तो केन्ना दाबोली सपोज कोणाकूय विचारलें न्हू, तो मनीस कसो तुका सांगतले बाबा तो भुरगो तो असो पडपाक शकता का म्हणटलें. असो पडपाक शकत ना म्हणटलें. सगळे कोणाकूय विचारा दाबोली. कॉन्ट्रॅक्टराक पयलीं सांगलेलें, कॉन्ट्रॅक्टराक स्पश्ट सांगलेलें, म्हाज्या कजनान ताका सांगलेलें बाबा बॅरिकेड्स लाया, कितें तरी लाया, कोण तरी पडटलो थंय, कितें तरी जातलें. पावस पडटालें. ओके, आयज सकाळच्यान पावस नाशिल्लो, सांजचे पावस पडला. पूण कितें तरी एक्शन घेवपा जाय आशिल्लें न्हू. कॉन्ट्रॅक्टराक पयशे मेळ्ळे काबार जालें. कोण मेलो जितो कितें आतां कांय फरक पडना, कांयच पडोंक ना ताका. आतां 3 इन्सिडंट जाले थंय. एक तो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट तो मेलो थंय. थंय उपासनगर ते बस पलटी मारले तेंच्यांनी. कितें चल्लां कितें. तेंच्यांनी कितें एक्शन घेवपाक जाय. बाबा तुमी करता, रस्तो करता, बऱ्या फ्युचराक बरें करता म्हणून खबर आहा. आतां जे मरपाचें लोकांनी मरपाचें थंय, फ्युचरा खातीर लोकांनी मरपाचें. तेंच्यांनी फ्युचर पळोवप न्हू. म्हळ्यार आमचे कोण आसता तेंच्यांनी पळोवप, हेंच्यांनी पळोवपूच न्हू. एज कितले तेजे आतां 38 to 39 एज. त्या एजीन तो मरपाक आतां मरपाचे दीस. हे एक्शन घेवपाक जाय. हांव सांगता सगल्यांक जाता, जे कोण आसा हेंचे फाटी फुडें कोण आहा न्हू हेंकां सांगा मातशें. आनीक जीव वयतले नाल्यार. आयज म्हाज्या मामाचे जीव गेला, तेंकां कांय जावपाना, तेंचे कांय वचपाकूच ना. पयशे घेतले, थापतले आनी घरा कडेन बसतले. Like, subscribe and get notified.